सकाळी मला म्हैसाच्या अंगातली आप सिटी को देख रहे हो थोड़ा सा टॉप उत्पल, आज तो मारुतीचं दर्शन घेतलं, अर्धा भरून झाला आहे. प्रचाराचे हे कसे असणार आणि कशा पद्धतीने रणनीती आहे? कोण कोण आहे तुझ्यासोबत? आज दत्तप्रसाद दिसतोय, उदय मडकाईकर आहेत. कशा पद्धतीने लोक जोडत आहेत आणि प्रत्येक पंडितल्या प्रत्येक घरात पोचण्याचा प्रयत्न असतो. त्याच्यावर तेच भर असते. प्रत्येकांकडे जाऊन त्यांचं काय मुद्दे आहेत ते ऐकायचे आणि प्रत्येकाला पर्सनली भेटण्याचा प्रयत्न असतो.
अजून तुला चिन्ह मिळालेलं नाही आहे, तू बऱ्याच ठिकाणी फिरून आलायस. चिन्ह मिळाल्यानंतर परत फिरायला लागेल, वेळ कमी आहे, मग कसं नियोजन नाही, करा? ते चिन्ह लोकांकडे पोचवायचे अनेक मार्ग आहे आणि प्रत्येक बूथवरती जी टीम आहे ती ते लगेच मॅनिफेस्टो बरोबर मी चिन्ह मिळाल्यानंतर लगेच मॅनिफेस्टो रिलीज करणार आणि ते घेऊन प्रत्येकजण जाणार लोकांकडे परत. उमेदवारी अर्ज भरल्यानंतर, उमेदवारी अर्ज भरेपर्यंत लोकांना खात्री नव्हती की उत्पल खरोखरच निवडणूक लढणार आहे. उमेदवारी अर्ज भरल्यानंतर लोकांच्या प्रतिक्रिया कशा जाणवल्या तुला? काय उत्स्फूर्त प्रतिसाद आहे सगळ्या गोव्यातून आणि खास करून पणजीतून चांगला सपोर्ट मिळतो. मडकईकर, तुम्ही यांच्यासोबत आहात, तुम्ही ताळगावमध्ये टोनी रॉड्रिक्सना हे करता जे काँग्रेसचे आहेत आणि इकडे तुम्ही उत्पलला सपोर्ट करताय. कशा पद्धतीने प्रतिसाद आहे यांना आणि कसं चित्र आहे आज तुझं? पळय आज आम्ही मारुती रायाचो उत्पलान आणि आम्ही सगळ्यांनी आशीर्वाद घेतला आणि एक बरें काम करपाक फुडें सरला. उत्पलान सगळे कडेन सांगला की एक पणजे कशी आसची आणि पणजे आपूण कितें करतलो. जे तेजे वडील लेट मनोहरभाई आशिल्ले तेंच्यांनी एक स्वप्न आशिल्लें तेंचे सुंदरशें पणजे करचें आणि तेंच्यांनीच केलें आनी आज कामां सुद्दां आसा ही तेंच्याच कारकिर्दींतली आणि फुडें मागीर आमदार सिद्धार्थ आमदार जालो ही सगळी तेंची कामां. आमचो आमदार पणजेचो सारको सगळ्या कामांत फेल गेलो. तुमकां खबर आसतलें मॅनिफेस्टोंतले हो गोंयचो एकूच आमदार आसतलो की तेणें एकूय काम करूं ना. ह्याच मारुती देवारायाचो तेणें शपथ घेवन हांगाच तेणें मिटिंगेक कितें कितें लोकांक आश्वासनां दिल्लीं ती तुमी सगळीं जाण जाणात. तितूंतलें एकूय काम जालें ना. जॉब दिता सांगलें घरान म्हाका दिसता 100 घरांच्या फाटल्यान सुद्दां एक जॉब दिवंक पावलो ना. कॅसिनो तेणें काडटा म्हणलेले 100 दिसान ते कॅसिनो हाडले ना. मॅनिफेस्टो तेणें सांगलें आपूण सगळें काम कंप्लीट करतलो, एकूय काम जालें ना. टोटल फेलियर हो आमदार आणि हो असो आमदार पणजेकारांक नाका. पणजेकारांनी उत्पल बाबाक रिक्वेस्ट केलें की तूं फुडें सर आणि आमी वोट स्प्लीट जावचें न्ही पूण एका मतान हांव आसा मिलिंद टिकू सगळे जाण मळ्यांतले आसा तरी थोडी मेसेजी आमचे काल सगळ्यांक पावल्यो ना. थोडे पावले ना, थोडे येतले मागीर जॉयन जातले आमकां. अशें करून आमी सगळे जाण एकठांय जावन आमी आतां उत्पला फाटल्यान रावल्या आणि खात्री आसा की सगळे लोक उत्पलाक वोट करतले. लोकांचो आशिर्वाद उत्पला फाटल्यान आसा की तेजे वडिलांनी जे काम केले पणजे खातीर तेणें काम केलें. आज ही पणजे सुंदर अशी जाल्या ही तेजे वडिलांचे आनी तेजे फुडें कितें करूंक जाय. कित्याक पणजेन डेव्हलपमेंट म्हणून ह्या हेजो एकूय प्रोजेक्ट ह्या आमदारान हाडलो ना. कोण तरी ताका जाय आशिल्लो आणि कोण तरी टक्कर दिवपी जाय आशिल्लो आणि अशें उत्पल बाब मेळ्ळा. जे तेजे सपोर्टर्स जे आसा बाबुशाचे ते तुका पळयला तुमी कितें कितें वॉट्सॅपाचेर एकदम सकयल्या लेवलाचेर तेजे आरोप करताले. आतां तांकां खंय तरी भंय पडलो की हें आमी सगळें चूक हें करताले कितें 1000 वोट सुद्दां क्रॉस करचो ना, हें करचो ना तें करचो ना. तेच लोक उलयता की उत्पल जिखलो. तेजेच सपोर्टर उलयता की आज उत्पल जिखलो म्हणून आणि उत्पल जिखतलो देवाच्या आशिर्वादान मारुतीरायाच्या आशिर्वादान आणि सगळ्या लोकांच्या आशिर्वादान उत्पलाक लोक प्रचंड बहुमतान निवडून हाडटले. दत्तप्रसाद, तू भाजपचा राजीनामा देऊन एक वेगळी भूमिका घेतली. पणजीत तू उत्पलला सपोर्ट करणार आहे. कशा पद्धतीने चित्र बदललं आहे? भाजपमधलं राजकारण बदललं आहे का? भाजपची रणनीती बदलायला लागली का? मला भारतीय जनता पार्टीच्या भूमिकेवर कायच बोलायचं नाही. एकच आमची भूमिका आहे की या निवडणुकीत चांगले उमेदवार निवडून यायची गरज आहे. माननीय देवेंद्रजी फडणवीस यांनी जेव्हा तिकीट्स अनाऊन्स केले तेव्हा सुरुवातीलाच त्यांच्या भाषणामध्ये ते स्वतः बोलले की 2007 ते 2012 हे गोव्याच्या ह्या हिस्ट्रीमध्ये सर्वात करप्ट गव्हर्नमेंट होता आणि तेच नंतर त्या गव्हर्नमेंटमधले 12 पैकी 9 मिनिस्टर्सच्या तिकीट्स अनाऊन्स करतात. म्हणजे त्यानेच स्वतः उत्तर दिलेलं आहे की कसं माणसांना तिकीट्स दिलेले आहे त्या. आणि गरज आहे की पूर्ण गोव्याची जनता डिफेक्टर्सला, सर्व डिफेक्टर्सना घरी पाठवायची गरज आहे. आणि मला वाटतं की भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आणि सगळे वोटर्स ह्याच्यात मोठा आपला वाटा हे करणार आणि डिफेक्टर्स सगळे घरी पाठवायची एकदम अत्यंत गरज आहे. आणि जसं पणजी मतदारसंघाचा जो विषय आहे, उत्पलपेक्षा चांगला उमेदवार पणजीकरांना मिळू शकत नाही. एक असा उमेदवार जो एकदम शांत आहे आणि जेव्हा गरज आहे तेव्हा आपलं ॲग्रेशन पण दाखवणार आणि मुख्य म्हणजे पणजेचे जे इश्यूज आहे ते समजून घेऊन ते इम्प्लिमेंट करणार. अशा उमेदवाराची पणजेकरांना गरज आहे, ना की कोण असा आपला फ्लॅम्बोयन्सी दाखवतो आणि मीच सगळं पणजेचं, ताळगावचा, सांताक्रूजचा, तिसवाडीचा सर्वे सर्वा असा दाखवायचा प्रयत्न करतो.
पणजीत तू उत्पलला पाठिंबा दिला, ताळगावमध्ये काय भूमिका असणार? जेनिफरला पाठिंबा असणार की जेनिफरच्या विरोधात? हे बघा, ताळगावच्या लोकांना एवढेच अपील आहे की 3 कॅन्डिडेट्स आहे, तुम्ही स्वतः डिसाईड करा तुमच्या मनाला काय वाटतं ते. तुम्हाला जर योग्य वाटतं त्या उमेदवाराला सपोर्ट करा. डेफिनेटली योग्य वेळेला आम्ही पण आमचा पाठिंबा जाहीर करू. पण 3 कॅन्डिडेट्समध्ये कोण योग्य कॅन्डिडेट आहे ते आज एकदम सरळ दिसून येतं. त्या माणसामागे सर्व ताळगावच्या मतदारांनी मागे राहायला गरजेचं आहे, त्याला वोट करायला गरजेचं आहे आणि मुख्य म्हणजे बाहेर वोटिंगला यायला गरजेचं आहे. किती मॅसेज तुम्ही मायातून स्टार्ट केला कॅम्पेन ना काय ना हांव प्रत्येक पणजेकाराक मेळपाक प्रयत्न करता आनी तो प्रयत्न आसतलो. तांच्या फुडें म्हजो मॅनिफेस्टो आतां रोखडोच येतलो. पणजेचे हांव पणजेकारांक काय वेगळे 100 दिसांची आश्वासनां दिवचो ना. जे खऱ्या अर्थान हांव तांच्या खातीर प्रयत्न करून ते डिलिव्हर करूं शकतलो तेच तांच्या फुडें दवरतलो. आनी हळू तांकां आतां म्हजे पणजे खातीर जें विजन आसा तें सांगतलो आनी म्हाका विश्वास आसा की ते पूर्ण ताचे सपोर्ट करून म्हाका वोट करता. मिलिंद भाऊ, आमी पणजेनसान स्टार्ट करता. उत्पल मास्टर ऑफ डिफॅक्टर आहा ताका डिफीट करतलो. जे डिफॅक्शन करता ते हिंगासान एग्जाम्पल सुरू जातले आनी त्या डिफॅक्टराक आमी हारयतले. आनी एक सांगूंक सोदता, आमी हिंगासर उत्पल ताका हारयतलो. दुसरे पळय डिफॅक्टर्स आहा तांकां सगल्यांनी हे पळय डिफॅक्शन करून गेला तांकां हारोवचे म्हणून रिक्वेस्ट करता. एक जालें. दुसरें उदय बाबान सांगलां तशें पणजेन कांयच काम जावंक ना, खऱ्यांनीच काम जावंक ना. मनोहर बाईन केल्लो तो हिंगाच्यान दिश्टी पडटा आमचो सेकंड ब्रीज, तो पयर हें जाला. 8 मिटराचो कितें कंप्लीट करपाक हांकां 2-3 वर्सां गेलीं. हांवें माला लेकीचेर आसफॉल्ट घालपाक अजून जायना. सँक्शन जालां, सगळें जालां. काम चालू जाता बंद जाता, काम चालू जाता बंद जाता, कांयच जायना. मोयांतसान रस्ते पळय मोयांतले कितें जालें ते हें कामां जायना. सो अजिबात दीस MLA हॅज फेल्ड ऑन ऑल फ्रंट्स. आनी इट इज हाय टायम आमकां MLA जावप पणजेचो, आमकां भायलो MLA नाका म्हणून दोगूय जाणांक आमी रिजेक्ट करता आनी उत्पलाक आमी फूल पाठिंबो दिता आनी सपोर्ट करता. आज आमी हांगा आयल्या मारुतीचें दर्शन घेतलें उत्पलान आनी आमी महाभारत पळयलो आसतलो. एके सायडीक कवर वाचले, 100,000 कवर वाचले, तेचे सैन्य आसलें आनी 5 पांडवांचे बरोबर अर्जुन आसलो. सगळे 5 पांडव आसले आनी तेजो रथ आसलो. तो रथ कितल्या कौरवांक तो रथ हालोवपाक जावना. तो कित्याक लागून, जर तेज्या वयर बजरंग बली आसलो, बजरंग बली थंय रावल्लो उबो, तसोच बजरंग बली आयज उत्पल पर्रीकराच्या रथार उबो आसा. हांव इतलें सांगूंक सोदता की उत्पल पर्रीकरा जेन्ना रथार महाबली आसता पळय, तो रथ कसो घालतना आमी जिखतले, 100% जिखतले. कारण आमी सगळे तेजे बरोबर आसा. आमचो महाबली तेजे बरोबर आसा. महाबली हनुमान म्हणटा आसा जेच्या फाटल्यान तेका केन्नाच भंय आसना. तर आमी उत्पल पर्रीकाराक खंयचे प्रश्न निवडून हाडटले, कित्याक तेज्या बापायन जे पळय कार्य हांगासर केलां तें सगळ्या मळ्याकारांक दिश्टी पडटा. पणजेकारांक सगळें पळयल्लें आसा. आनी तसो तेजें जें विजन आसलें भाईचें तें फुडें व्हरपाक आमकां उत्पल जाय. आनी तो मनीस असो आसा एकदम थंड आनी ताका सगळी खबर आहा, कांय सांगपाची गरज ना. लोक कितें म्हणटात तो नवो सदांच जेन्ना पळय कोणी कसलेंय काम करता तेन्ना नवोच आसता आनी तेन्ना मागीर तो हळू सगळें शिकता. तसोच तोय शिकतलो आनी बापाच्या पावलार पावल दवरून तो चलतलो अशी आमकां गॅरंटी आसा.